खुशाल जाता जेजूचे आपमोरगडणेची परब समारंभ विद्वानांनी ताका सोदलो, ताची वाट पळयली आनी नखेत्राच्या उजवाडान ते जेजूशी पावले, ताका नमस्कार केलो, ताका दानां भेटयली आनी ते परत आपले वाटेक गेले आनी जेजूची ओळख सगल्यांक ताणें दिली। आनी हे भाशेन जेजूची ओळख दिली आमकां ताच्या दानां वरवीं। भांगार म्हणजे राजा तो, गोंडरोस म्हणल्यार मनीस तो, आनी दूख म्हणल्यार ताचे देव स्वयं देवपण ओळखून घेतले। तर आमी देवाक सोदूंक, देवाचे राज पयलें सोदूंक। जेजू म्हणटालो देवाचे राज पयलें सोद आनी हें सगळें तुमकां मेळटलें। तर आमचो फोकस जेजू स्वामी आसूं, ताच्या राजा खातीर आमी वावरूंक आनी ताचे राज आमच्या जिवितांतल्यान आमी परगटुया। तेन्नाच की जेजू आमी दुसऱ्यांक मांडटले आहोत, जेजूक आमी दुसऱ्यांक दितले आहोत। तयारी कशी केली तुम्ही नव्यानं तयारी कशी केली तुम्ही नव्यानं? तयारी केल्ली 9 दिसांची, हे नव्यानं करून फेस्त समारंभले, तांची देख घेवन विद्वानाची जेजूक आमी दुसऱ्यांक परगटुया। फादर, हे 3 किंग्स स्पेशल कितें हे हय, ते 3 किंग्स जावन आसा वायज मॅन, जाणार मनीस। ते राजा कशे न्हय गांवचे, पूण ते जाणार मनीस, ताचो सोद करूंक आयिल्ले ते जाणा आसले। सोडवंडा जल्मोचो आसा म्हूण खंय जल्मतलो ती ताची सोद करताले। देखून ते जाणार मनीस हेरोदीन पासून ताका म्हटलें तुमी पयलीं सोद करात आनी मागीर आपल्याक येवन सांगात, आपुणूय वचोन ताका नमस्कार करतलो। पूण ताका मागीर देवदूतान ताचें मन दाखयलें, कुसकें मन, गात घेवपाचें मन। भुरग्यांक ताणें जायत्यांक जिवेशी मारले, देखूनच देवदूतान म्हटलें दुसरे वाटेन वचाप आनी हे भाशेन ताचो गात घेवंक दिवंक ना। ते बरे भाशेन दुसरे वाटेन घरा पडटले। म्हजें नांव बॉनी डिसूजा, हांव रेज मागूस वेरेचो कॉन्फ्रारियाचो प्रेसिडेंट आनी ह्या वर्सा आमकां सोयेक मेळ्ळो राजा जावपाक। हांव मेल्क्युअराचो रोल करतां आनी मेल्क्युअर जेजू भांगार भेटयता। हे 3 विद्वान वायज मॅन जेजूक सोदूंक येतात आनी तांकां सोदपाक 2 वर्सां लागता। 2 वर्सांनी ते सोदून काडटा आनी सरवंडाराक नमस्कार करता आनी तेजो आशिर्वाद घेवन संवसाराक शांती संस्कार वांटूंक फुडें वता। थँक्यू। तुजें नांव कितें? म्हजें नांव जेसन, हांव हिंगा किंगोयचो रेज मागोस। जेसन, आय एम द किंग गॅस्पर एंड हांव आमचे सरवंडाराक नमस्कार करूंक आयला। तुमकां सगल्यांक कालचाच हांव खोशेची परब आवडटा। हॅपी फेस्ट। नांव सांग। म्हजें नांव ऑल्विन नादा, हांव रेज मागोस वेरेचो। आतां देयाक आमी फेस्ट सेलिब्रेट करता 3 किंग्साचो आनी म्हाजें नांव हिंगा जो हांव जाला तो बालतजाम जाला।